पाऊस तर ऑलमोस्ट स्टार्ट झालेलो असा. पावसाची तयारी तुमचे रिपेअर वर्क सगळे रेडी असा, सगळं झाला. अंदू पावस जो आसा तो सुरवातीक 10-12 दीस कंटिन्युअस पावस पडपा लागलो, मनसून आयलो आनी आज मातसो कमी आसा. पूण कालूच डिक्लेअर जालां परत रेड अलर्ट आमचेर येवंक शकता ह्या 3-4 दिसांत. ऑरेंज ऑलरेडी डिक्लेअर जाला आनी जी तयारी पावर डिपार्टमेंट करता, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, ती सगळी फूल फ्लॅज आसा. तरी आसतना प्रत्येकान कॅर घेवपाची आवश्यकता आसा. आमच्या स्टाफान कॅर घेवपाची आवश्यकता आसाच, पूण त्याच बरोबर जो पब्लीक आसा ताणेंय कॅर घेवपाची आवश्यकता आसा. आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा की प्रत्येक गोश्ट जी करता ती कंप्लीट चॅक करून आमी तें काम मुखार व्हरतले. कारण आनी आमकां एक्सिडेंट जी परवडणारी गोश्टी ना. आनी त्या खातीर जें सामान जाय तें फुल्ली इक्वीप करून आमी लोकां पर्यंत ऑलरेडी पावयला. सगळे सबस्टेशनाक सगळे इक्विपमेंट्स एवरीथींग दिलेलें आसा. बिकॉज एक फावट आमी तुमचे वर्कर्स पळयता, तुमी म्हणटा सामान दिलां सगळें दिलां, पूण तें घालून नासतना. ताचेर आमकां कांय उलयना. कारण शेवट वर्कर्सांनी आपलें जिवन, आपल्या घरा कोण तरी आसा हें सगळें पळोवन, आपली आवय आसा, आपली बायल आसा, आपली भुरगीं आसा अशें पळोवन, भयणी आसा, भाव आसा अशें पळोवन काम करपाची आवश्यकता आसा. कारण प्रत्येक जी गोश्ट तांकां सेफ्टी म्हणून दिल्या ती तांणी यूज करपाक जाय. आनी तो लॉ अंडर पावर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हो केल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे तांणी वागपाक. पूण तुमी दिवना आसतना देखून ते कित्याक यूज करना तर? बिकॉज मागीर फायनली तुमचेर येता. ते सगळे जे आमचे सायट इंजिनियर्स आसता लायनीर तांची जबाबदारी आसा. त्याच्या नंतर सुपरवायजर्स आसता आमचे इंजिनियर सुपरवायजर, तांची जबाबदारी आसा. आनी तांच्या हातूंतल्यान तें जावपा जाय. इतले सकयल्या लेवलाक आमी वचूं शकना, हांवूय वचूं शकना चीफ इंजिनियर. पूण सकयलो जो आमचो स्टाफ आसा ज्युनियर इंजिनियर लेवल आनी ताचे सकयलो तांणी हें पळोवपाक जाय. फाटल्या दिसांनी जो पावस येयला तितून तुमकां लुकसाण जालेलें आसा? नुकसान हें जाता. पावर डिपार्टमेंटाचें नुकसान हें चड जाता. कारण आमच्यो ओवरहेड लायन ज्यो आसा ते जेन्ना वेजिटेशन आसा, फॉरेस्ट आसा आनी नदी किनारी आसता, सी शोर आसता, थंय मोठें नुकसान जाता. वारें आनी एज फार एज अंडरग्रावंड केबलिंग जाला पळय तितून तें रिस्टोरेशन आहलें तें पावस येयलो आतां काम चालू आसा. आनी ताचेर पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट आनी आमी दोगूय जाण मेळून तें काम करता. कोणाचें अर्जंट काम जर करपाचें उरलां आनी पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट आनी आमकां कळोवचें, आमी तें करून दिता. आनी फायनली अंडरग्रावंड केबलिंग टोटली जाला तुमचें? ना, मॅक्झिमम काम आमचें जें काम चालू आसा, नव्यो ज्यो ऑर्डरी दिल्या तांचें काम चालू आसा. जुन्यो दिल्या 1.5 वर्सां पयलीं काम चालू केली ती कितली कंप्लीट. पर्संटेज लेवल जाला न्ही आयडिया? आतां हांव तें डिटेल इतलें सांगूं शकना. पूण जीं कामां एका वर्सा पयलीं आमी दिल्लीं ती जवळ जवळ 90% कामां कंप्लीट जाली. फाटल्या दिसांनी तुमी पब्लीक हियरींग घेतलेलें एज फार एज इन्क्रीज इन दीस तें कितें जालें? ऑलरेडी इट इज डिसायडेड बाय द डिपार्टमेंट एज पर JERC की आमकां थोडे पयशे इन्क्रीज करपाक जाय आनी त्या प्रमाणे ती फायल मूव करपाक जाय. सो इन्क्रीज जातलो? इम्प्लिमेंटेशन जावना, पूण तें जावपाकूच जाय. कारण इन्फ्रास्ट्रक्चर जेन्ना बरें दिता तेन्ना खंय ना खंय थोडे लोकांनी सोदचें पडटा, डिपार्टमेंटांनी सोदचें पडटा. कितले पयशे आसतले? हांव आत्तां कांय उलोवंक शकना. आफ्टर एप्रुवल ऑफ द हें हांव योग्य वेळार तुमकां तें सांगता. ओके. एंड वॉट विल बी युअर जनरल मेसेज टू पब्लीक एज फार एज आतां पावसान पावसान इतल्यान म्हणटा लोकांनी कॉशियस आसपाक जाय. ज्या कडेन वायरी लोंबकळटा किंवा खंय तरी सकयल आयल्या, चुट्टां किंवा झाडां लागून प्रॉब्लेम जाला, स्पेशली जे इलेक्ट्रीक पोल्स आसा ताजे पसून मातशें पयस रावप. कारण अर्थींग जर सारकें फेल जालें जाल्यार त्या इलेक्ट्रीक पोलाक शॉक येवंक शकता. आनी त्या खातीर अशा गोश्टी पासून सगळ्यांनी सावध रावपाक जाय. आमच्या डिपार्टमेंटाच्या कामगार वर्गान जावपाकूच जाय, पूण त्याच बरोबर लोकांनी कॉशियस रावचें पडटलें.